गायज गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहा? उपसो सगळी बरी. हांव बी बरें आहा. आज जालें 11:10 आनी आतां ब्लॉगींग स्टार्ट करता. सकाळी उठलोली, मागीर बाबा आनी लायक च्या पी वयता, सगळें करता म्हणल्यार व्लॉगींग. आतां आमी पणजे वयता, हांव, मॅफी आनी बाबा. कित्याक तेका काल आमी व्हरोना न्हू, तो मातसो अपसेट जाला आपल्या राती व्हरोना म्हणून. आनी आमी येवचे पयलीं तो न्हिदलो. तुमी कालच्या व्लॉगान चोयलां आसतलें. सो आतां आमी पणजे वयता, मातशें शॉपिंग करता आनी मागीर तुमकां डायरेक्ट पणजे मेळटा. ओके, कित्याक मॅफी बाबाक घेवन बसतलो आनी हांव गाडी चलयतलो न्हू, सो तेका लागून. ओके, मागीर मेळटा. Where you going go? हो then भायर सरला आमी. Then then आनी फुडें गेले दाखयता. Where going? Car going where? Shopping? Where going? Where going re? Where going shopping? Huh? Where going, Rajesh? What do you want today? What do you want? You want chalky? Chalky and? Chalky and? Happy, you want happy? Happy. And? Want shoes. You want shoes there? Booty. Footy you want? You want shoes? New shoes you want? Doma. Yeah, how Doma. Many are there, baby? How many Count, doma you count. Have there? Count. Doma. Yes, Doma. Count, count. Doma. Yeah. Doma. Yes. Yeah. Count, Yes, baby. you want One, two. You want doma, Raja? Yes? You want doma? Count, Mure Raja. Count the doma re. Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, then Seven. 7, Eight. Then Doma. After 7, after 7, Doma. 8. आमकां दोन तीन ऑल मारून लास्टा पार्किंग मेळ्ळा विशालान. मातशें पावली, दाखयता की शॉपिंग करता. Get, bring the bucket this side. Here. Raja, bring the bucket here. Put in the bucket there. Put the clothes in the bucket. Yes. You helping mama? We are helping mama to choose which one is looking good. Okay, this. Okay. See this one. See this yourself. Okay, okay. Not nice, not nice. Where you going there? Go that side there. ये बाबा की. Only. Okay, we'll go. Go. What you took for you? What you took for you? घालून पळयला दादा. Which shoes you want today? Select your shoes. Choose which one you want. म्हणजे हे काढले. भायर वचपाक. भायर वचपा न्हू, ते भायल्या हेडोन घालपा ते. ते हेडोन घालपा बरें न्ही. तेणे काडले. यो एक सायडीन. वे बॉल रे, वे बॉल, वे बॉल. सायडी बसून. सो गायज, आमी जेवपा आयल्याच. Then हांव आनी मेट्टू आनी मागीर मेळटा तुमकां. फ्राय रायस, नान ऑर्डर केला आनी लिंबू सोडा. आतां माम कोता काय चोयता. बाबा जिरे आनी आमकां आशकी तुका जिरे दिले, जिरे जिरे. बाबा आमरेला दिले, स्मॉल आमरेला येयले आयस्क्रीमीचे. कितें येयलें बाबा? Umbrella small. देनाक देनाक शिमोल आमलेला दिलें बायल पावस पडटा म्हणून. बायल पावस येता तुका धाकटी आमरेला दिल्या ती. पावस पडटा. आतां मॅफीक थोडे शर्ट्स घेवपा येयले. तेक चोय ते स्टूल घेवन धांवता. खूंय वयता गो बाबा? रोप गेले भुरग्यांचो. गायज, आमी न्हिदलोली येवन म्हणजे केंसांचेर कळा आसता तुमकां. आमी 3:30 कितें पावले घरा आमगेलें शॉपिंग करून. गायज, आज जालें 7. मातशें लेट जालो. नर्स नर्स येवपा आहलो तेका लागून रावलेले. प्लस आनी कोण येवपा आहलोलो आमगे घराचें कितें काम करपाक, सो तेका लागून रावली. आनी आतां आमी गोवा वेल्या वयता चोप कितें हाडपा, म्हणल्यार नुस्तें हाडपा. सकाळ आमकां 3:30 जालीं पणजे. सो पणजे आमगे नुस्त्याचें बंद जालें. म्हाका खबर ना दनपराचें बंद बी जाता म्हणून. पणजेकान्न जावन म्हाका उगडे खबर ना. मे बी हांव केन्ना वचोना आहलो. सो मागीर चिकनाचें शॉप बंद जालोलें, मागीर नुस्त्याचें शॉप बंद जालेलें आनी आमी भायरूच येयलो न्हू, सो आमी कांय हाडूं ना. सो आतां आमकां नुस्तें हाडूं वयता फ्रेश. आमगे हिंगा शिड्डोना फ्रेश नुस्तें मेळटा सांजच्या टायमाचेर. संक बी गेल्यार मेळटा. आतां चोयता कितें मेळटा काय काय तें चोवपा वयताय. आनी शॉपिंगूय वयता, मातशें बारीकशें शॉपिंग. हांव वयता, मॅफी वयता, डॅडी वयता आनी बाबा वयता, कित्याक बाबा वता. सो डॅडीकूय म्हणल्यार तूं यो म्हणून. आनी ओके, तुमकां मागीर थिंग मेळटा. आलें नुस्तें, आलें पोपाय आल्या, केळी आले. नेक्स्ट टायम तुमकां न्हू ते मेळयतलें, कित्याक तुमगे आमगे आमगे एशीचो लोक न्हू, प्लीज तेकू गिरायक घालूं जाय म्हूण. ओके, ग्रेप्स आले, गोड आहाय ग्रेप्स. सगळे दिले काडले आनी मागीर मेळटा. तूं कसो उलयतो देनाक खबर आसा. आतां देना हिंगा उबो आहा न्हू, सो देना खबर. रातचो न्हू मिट्टू उलयता, दिसाचो उलयना. कितें जालें रे? लावडली सांग. मिठू. कितें कितें जालो? भूक लागल्या? बाबा कितें सांगत तो मिठू? शे कितें गो? शे समथींग तोहलें कशें सारकें उलोवपा जाय न्हू. मिठू आतां बीग जालो, जेवपाक गावना तेका, बरोवपा जाय तेका. मिठूक चड सुबेज तो मिठू पूत देनूच्या भाशेन तो. देनू कसो माम कोना तसो मिठू माम कोना. मिठू, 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 मिठू जालो व्हडलो गायज. एक म्हयन्या मिठू जालो व्हडलो. आतां भोंवपा सोदिता मिठू. आयज आत जाल्लें 10:45 आनी म्हाका न्हू दोन आन्सर करूं जाले कमेंटाचे. फर्स्ट कमेंट आवलेलो, दोग दोग तीग जाणांनी म्हाका विचारलें, नायट्यो काय एकले पसंत जाल्यार म्हाका खबर ना. कमेंट तीन पाटी वाजलो तो. ह्यो हांव घालता न्हू त्यो खूंय मेळटा काय म्हणून. त्यो न्हू नायेले मेळटा. नायेले खूंय जाणा, इगोर्ज जाली न्हू आमगे, नायलची इगोर्ज जाली न्हू, मागीर तेजे उपरांत मुखार गेल्या उपरांत कायगराचो शोरूम जालो. कायगरा शोरूम जाल्या उपरांत मागीर मुखार स्ट्रेट वचपाचें. जंक्शन बी जाले उपरांत स्ट्रेट वचल्या उपरांत असो भितरल्यान एक रोड येता जो भितर तो तो भितरल्या रोडा कडेन रस्त्याकू हॉटेल आहा पळय. तें हॉटेल कसलें हॉटेल तें म्हाका आसा. तें रेड कलर बंगलो आहा पळय, थिंगा रेड कलर बंगलो न्हू, थिंगा सकयलू न्हू तें बसता नांव टेलर तें. आनी ते थिंग इकताय ओहल्यो ओहल्यो हे मेळटाय ते कडेन. डिफरंट टायपूय मेळटाय. सो ओहल्यो बांदपाच्यो बी आहाय ते कडेन. प्लस ती सेल्स बी आसता पळय, वुमन्साचे कितें प्रोग्राम आसता खंय, कला अकादमीन, डॉन बॉस्कोन आमगे पणजे, नाजाल्यार खंयची सेल लागत पळय कुकोले बी, सो थिंगा बी तेंगे सेला बी तेंगे ओहल्यो वस्तू मेळटा. If तुमकां जाय जाल्यार तुमकां डायरेक्ट थिंगा वचोन घेवपा जाता. ओहल्यो आसा न्हू त्यो सायजील्यान शॉर्टेज आसता. हांव न्हू तेका एड वचोन थिंगा नाजाल्यार फोनाचेर ताका सांगोता म्हाका कितल्यो क्वॉन्टिटी जाय त्यो. सो हांव पयलीं ऑर्डर करता म्हाका कितू जाय त्यो आतां. आनी क्वॉलिटी तेगे बरी, ओके. क्लॉथ तेगे मटिरियल बरो, क्लॉथ मटिरियल बरो तेगेलो, खूब वर्सां टिगोता, टिकता तेगेलो. म्हाज्या मागीर तुमी चोयला हांव डेली अशें घालता व्हडलें अशें. सो तुका थिंग मेळटलें. कमेंटार एकले रिप्लाय केलो ना येयलें म्हणून, सो खूंय एग्जॅक्ट तें तुमकां सांगिलां, खूंय मेळटा. आनी सेकेंड वन न्हू मागे भयणी लागून खूब क्वेरीज येता, तें कितें कात तें. सो तुमकां रिलेटेड टू मागे कितें क्वेरीज आहा न्हू त्यो म्हाका विचाराय. तेगे रिलेटेड टू म्हाका कांय विचारनाका, तुमकां एक एक पाटी आन्सर दिता आनी एक एक पाटी दिना. म्हणल्यार ते घरा कडेन आसोता ते मामी डॅडी हेल्प कोन्ना. अदरवायज न्हू आमगे घरान हांव बायन चडशें कांय करूंक वचना, फ्रेंकली सांगोता. हांव बाय रांदूंक वचना, हांव हिंगा आहल्यार राणी कही, हांव कितें कोन्ना, सान बायन मानना एक एक पाट टायम येयत जाल्यार सगलें काम तें कोता. चिंचोण्या गेल्यार हांव मागे काम सगलें मागेलें, अदरवायज हिंग येयल्यार तें सगलें काम कोता. सो ते बॅक कॅमराचेर न्हू कितें आसता कितें ना, आतां रांद कितें मामी कितें आतां डॅडी आमगे अशी रांदिना, कितें रेसिपी दाखोवपा जाय न्हू तेन्ना ताका रांदूंक लायता. आनी मामी कितें जाता, मामी कोली रेसिपी दाखोवपा जाय जाल्यार ती येता. अदरवायज सगलें घरांतलें रांदप तेंच कोता आनी मामी आनी ती दोगांय मेळोन कोता. आनी आनी रेसिपी केल्या उपरांत मागीर सगळी आयडन बी जाता मागीर तेन्ना धुता. सो तूं सांगूंक सोदता तें घरा आहा म्हणल्यार तें कांय हेल्प कोन्ना अशें ना, तें हेल्प कोन्ना, कोत्ता तें सगलें काम तेंच कोत्ता. आमकां तेगें हें ना, टेंशन ना अशें तें कितें कोन्ना बी म्हणून. आनी रिलेटेड personal queries, personal life question कोन्नाका, रिक्वेस्ट करता तुमकां, तेगे पर्सनल लायफाचे क्वेश्चन कोन्ना तेगेले, ओके. इल्लें मागे चॅनलार मागे कितें आसा जाल्यार हांव सांगतलें तेगे न्हू. आनी सेकेंड थींग म्हणटा तें ते व्हिडियोचेर कितें उलयना काय म्हण ताका लायक ना कॅमेराचेर उरपाक केन्ना. ताका हांव ताका बारीक बारीक आमी खूंय भोंवपा वयता तेगे क्लिपिंग्स काडटा. पयलीं तरी ते क्लिपिंग्साचेर येयनासलें हांव तेन्ना ताका, यो तूं उलयनाका, बेश्टें धाकटें क्लिपींग तुगे काडटा म्हणून. कालच्या व्हिडियोचेर मुवी केलो, व्हिडियोचेर तुमी पयलीं मुवी केलो, सो मुवीचें धाकटें क्लिपींग काडलेलें तेजें. सो ते कॅमेराचेर चड उलोवंक वचना, सो तेगे हें ना, ओके. होप सो तुमगे सगळ्याचे आन्सर मेळ्ळें म्हणून. आनी कितें क्वेरी बी आहा जाल्यार म्हाका सांगा. आनी हांवें कालच्या व्हिडियोचेर तुमकां सांगिलां चिकनाचें, आज आमकां वेजू हाडटो म्हणून. आज सद्या तुमकां वेजू हाडटलो, ओके. आनी वेजू म्हळ्यार रिपिटेड म्हणनाका, थोडी मागीर रेसिपी व्हिडियोज चोयना, व्लॉगींग व्हिडियोज चोयताय. सो रेसिपी म्हाजे सिलेक्टेड पिपल आहाय ती चोयताय, सिलेक्टेड व्हिडियो फॅमिली मेंबर आहा ती चोयताय. सगळीं मागीर रेसिपी व्हिडियोजा वचना, म्हाका कावंट कोटा न्हू तेका लागून. म्हणल्यार कावंट म्हाका कोणाक कोण कोण चोयता कितें तें म्हाका कोणाक कावंट. मागीर सबस्क्रायबर 3500 आहा, सो 3500 1000ूच सबस्क्रायबर म्हाजे जेवणाचे चोयताय, ना जाल्यार चडशे चोयनाय. तेका लागून सांगोता हेचेरूय मागीर म्हणटाय रिपीट केलें म्हणून. सो तें क्लियर करूंक सोदतालें, ओके. आनी हो आनी आयज पणजेसून खूब शॉपिंग केलां आमी, वेलेंटायन डेयाचें शॉपिंगाक गेलोलीं. सो टायटलाक चोयलां आसतलें, वेलेंटायन डे शॉपिंग म्हणून टायटल घायलाय. आनी तिका हाल्या कितें स्पेशल कितें कात, व्हडलेशें कांय स्पेशल कितें कात तें तुमकां हाल्या परवांच्या व्हिडियोचेर कळटलें, ओके. हो 14 फेबाक वयतलो आनी 14 फेबाचो व्हिडियो 15 फेबाक वयतलो, ओके. हो व्हिडियो हिंगा काबार करता. कितें व्हिडियो म्हाजे बरो दिसलो जाल्यार लायक करा, शेयर करा, सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. आनी तुजी फ्रेंड फॅमिलीकूय सांगा, शेयर कराय मागीर video, okay. Till then, bye guys, see you next vlog, good night.